मोगाच्यानो शिपेंतलीं मोतयां आयकूंक तुमकां येवकार. फॉयडर डॉस्कोवस्की वो रशियन बरोवपी कादंबरीकार. ताची मूर्ख नांवाची एक कादंबरी आसा आनी ते कादंबरींत दुसरे पात्र आसात आनी तांतलो एक पात्र राजकुंवर मिश्कीन. वो राजकुंवर पूण सगळ्यांचे नदरेन तो एक मूर्ख मनीस. कित्याक तो पदवेक आशेना, दुडवांची आशा ताका ना, आपणें मान जोडूंक जाय, नांव जोडूंक जाय असली खंयचीच ताका आशा ना. तो सगळ्यां कडेन आपणाचे पद्दतीन वागता, हसता, उलयता. पूण ते कादंबरीन जी दुसरीं पात्रां आसात तीं सगळीं दुडवां फाटल्यान, नांवां फाटल्यान, ग्रेस्त मनशांची इश्टागत जोडपाक हातूंत बुडल्यात आनी मिश्कीन तातूंत ना. सगळ्यांचे नदरेन मिश्कीन एक पिसांट, एक मूर्ख मनीस जरी जालो पूण खूब जाणांक तो आवडटा. खूब जाण ताचे कडेन येतात. तो तांचे कडेन वचना. ताचे वागणुकेक लागून, ताच्या उलोवण्याक लागून, ताचे चालीक लागून लोक ताचे कडेन आकर्शीत जातात आनी सगळ्यांक अजाप दिसता. अशें कशें? हाची जाप एकूच. कोण नांवां फाटल्यान, दुडवां फाटल्यान, स्थान मान जोडूंक ताच्या फाटल्यान धांवता त्या मनशाक चड काळ जैत मेळना. थोड्या काळाक ताका जैत मेळटा, नांव मेळटा. मागीर तो मनीस सदांच दुखीच. मिश्कीन सदांच खुशाल आसलो. कित्याक ह्यो ज्यो कितें वस्तू आसात ह्यो सगळ्यो संवसारी चिंतप ताच्या फाटल्यान तो नासलोच. तो एकदम सादें जिवीत जियेतालो, सदांच खुशाल जियेतालो आनी सदांच तो जिवितांत खुशाल देखून ताच्या सहवासान ताचे लागीं कोण येतात तीं मनशां खुशाल जातालीं. आमचें जिवीत अशें आसूंक नाका. पूण जायत्या फावटी आमचें चिंतप चुकीचें आसता. म्हज्या लागीं खूब दुडू आसल्यार, म्हाका खूब शिकप आसल्यार, म्हजे कडेन खूब डिग्री आसल्यार, म्हाका व्हडलें नांव मेळ्ळ्यार, व्हडलें काम मेळ्ळ्यार हांव खुशाल जातों, खुशाल जाती अशें आमचें चुकीचें चिंतप. ना, तातूंत खरी खुशालाय मेळना. खरी खुशालाय सादेपणांत आसता. कोण महान मनशां तीं जिवितांत सादीं आसूंक जाय. जितलीं तीं आपल्या जिवितांत सादीं आसतात तितलो तांच्या जिविताचो प्रभाव दुसऱ्यांचेर पडटा, आपसोच पडटा. फुलाचो परमळ, आतां मोगरीं पळया, मोगरीं जेन्ना फुलतात ताचो परमळ आपसोच वाठारांत पसरता. फुलाचें म्होंव पिवूंक म्होंव मूस येता न्ही, म्होंव मुसा कडेन फूल वचना. म्होंव मूस म्होंव सोदून येता, म्हणजे फुलांचो रस सोदून येता, फुला कडेन येता. तशें आमी जेन्ना सादें जिवीत जियेता, चिंतपांत, उलोवण्यांत, आमचे वागणुकेन सदांच सादीं उरता, तितले आमी दुसऱ्यांक आमचे कडेन ओडून घेता, आकर्शीत करता. पूण आमचे कडेन कोण लागीं येवं ना येवं तें गरजेचें न्ही. सदां आमी खुशाल जिवप हें चड गरजेचें. म्हणटच आमच्या जिवितांत सदांच आमी खुशाल रावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.